हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर हांव पर्वरी आसा आनी पर्वरी हांव त्या जाग्याचेर आसा ज्या जाग्याचेर रस्त्याचेरूच देव खापरेश्वराचें देवूळ आसा, तेजो वड आसा। हो वड तुम्ही पळोवपाक शकता। रस्त्यारूच आहा सारको तेकोन सायडीक। आता म्हाज्या फाटल्यान तुम्ही बारीकशी खापरेश्वराची मूर्ती ल्हान दिसता, पूण पळोवपाक शकता म्हाज्या फाटल्यान देव खापरेश्वर आसा। आयज हे देवाचें आमच्या देवूळ ह्या हायवे एक्सपेन्शना खातीर हे आयज मोडपाक सोदतात अशें आयकोंक येता। आयज हांव ह्या सरकाराक विचारपाक सोदता, तुजें डेव्हलपमेंट जें आहा न्हू हें मातशें देवाच्या देवळाच्या सायडीच्यान जावंक शकना रे। आयज आमची देवळां, झाडां, वड, पिपळ हे तुमी मारून कितें सिद्ध करपाक सोदता? कितें सिद्ध करपाक सोदता? आयज हे डेव्हलपमेंट कसलें आमच्या देवान काबार करून मोपा एअरपोर्टा खातीर जे 12 जाण देवाचे जागे तुमी काबार केले, जी झाडां काबार केली, कितें रे ते आयज कर्माची फळां भोगतात मरे। रातची थंय प्लेनां देंवोवपाक मेळना। फाल्यां सकाळी जर हे सपोज देवाचें देवस्थान तुमी काबार केलें आनी जर बरें वायट जायत जावंक लागलें कितें जाल्यार कोण जबाबदार हेका? कितें रे आयज तुमी देवांक सुद्दां सोडिनात मरे। तुमकां देवांची सुद्दां दया माया येना मरे। हांव सगळ्या पर्वरीच्या आनी गोंयच्या लोकांकडे अपील करता, आयज जे आमचे जागेकार आसा ते खंयच्या धर्माचे म्हणूंक शकना आमी, ते आमच्या सगळ्या गोंयच्या लोकांचे, जेंका आमी आमच्या बरेपणा खातीर पांयां पडटात। कितें नाल्ल थेयतात, केळी थेयतात, पानाचो विडो थेयतात, उजवाती लायतात, कितें दिवो लायतात आनी सांगणे करतात आमच्या बरेपणा खातीर, आमकां राख म्हणून। कितें आंगवणी आहा, सांगणी बीन आल्या करता हांगासर। आनी हे खर देवस्थान आहा, म्हाज्या फाटल्यान देव खापरेश्वर आसा। तुमकां सगळ्यांक सांगता, जे कोण तुमी मंत्री आनी सरकारान बसलेले जे तुमी MLA बीन जे देवांगडा जे खेळटात न्हू, कितें ही फकाणां करूं नाका। हे देवाचें देवूळ मोडू नाका, हो वड मारूं नाका म्हूण हांव मागणी करता। हो शंकर पळजी आयज जो गोंया खातीर पर्यावरण वाचोवपाक भोंवता, हो तुमच्या पांयां पडून तुमकां रिक्वेस्ट करता, तुमचें डेव्हलपमेंट एका जाग्याचेर, आमची देवळां एका जाग्याचेर, देवळां आमच्या देवळांक हात लावं नाका, देवांक हात लावं नाका, आमी ओगी रावचे ना। जर सपोज ही खापरेश्वराची मूर्ती हांगाच्यान तुमी हात लावन हालयतले न्हू, तुमकां मरे आमकां फेस करचें पडटलें एक्टिविस्टांक। पयलींच सांगता, सरकाराक सांगता, प्रमोद सावंताक सांगता, जे तूं बोमा करपाक उठला तेच आयज पर्वरी करपाक उठला। ह्या खापरेश्वराच्या पांया कडेन उबो रावन हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक अपील करता, ह्या पर्वरी हायवे खातीर जर हे देवूळ मारूंक सोदता आनी देवूळ हे करपाक सोदता, सायडीक काडूंक सोदता, आनी जर हे झाड वडाचे मारपाक सोदता, हे पळय कोणचें झाड, आनी थंयसर वटपौर्णिमा जाता, कितलींशीं बायलां आमची थंय वटपौर्णिमे टायमार सांगणी करता, पांयां पडटात, आपले 7 जल्म तो घोव मेळोंक जावन मागता। जर सपोज ह्या देवाच्या आमच्या स्थळाक कितें जालें जाल्यार आमी ओगी रावचे ना, तुमकां पयलींच सांगता। सत्तेचे आशेन मरे तुमी आंधळे जालेले आंधळे, कितें तुमकां कांय आयको येना, भेरे जाल्यात तुमी। कसले डेव्हलपमेंट, आमचे देव काबार करून डेव्हलपमेंट पुरो जावंक ना, वड मारून पुरो जावंक ना, पिपळ मारून पुरो जावंक ना, आयज सगळे सोंपोवपाक उठल्यात ते। कितें हांव मागता, जे कोण पॉलिटिकल लिडर्स आहा, बसा मिटींग घे आनी हो जो प्लॅन आहा हे अलायनमेंट मातशें डायवर्ट करा, आल्या मातशें तें कळ्ळें तुका, मातशें तेवटेन गेल्यार उपकारता, कांय कोणाक प्रॉब्लेम जावचें ना, पूण देवळाक हात लावंक दिवचें ना, पयलींच सांगता। देव बरें करूं।